2027च्या गोया विधानसभा वेंचणुकांचेर गोवा इलेक्शन्स नदर धरून भाजपानं अनुसूचित जमाती खातीर एसटी रिझर्वेशन राखीव जागा दवरपाची मागणी खर केली आसा. पक्षाच्या एका शिष्टमंडळानं गोयाच्या मुख्य निवडणूक अधिकाऱ्यांना चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर एक निवेदन सादर केलंय. राज्य विधानसभेत आदिवासी समाजाला योग्य पुढारपण मिळचे ह्या खातीर मतदारसंघांची फेररचना, कॉन्स्टिट्युएन्सी डिलिमिटेशन आणि राखीव जागांची वेळेरच घोषणा करपाची मागणी या निवेदनांतल्यान केली आहे. अध्यक्ष श्री मोहन गांवकर जे जिल्हा पंचायत सदस्य आसा, तशेंच अंजली वेळीप जे जिल्हा पंचायत सदस्य निवडून आयला, आमचे दाखू मडकयकर जे आमचे गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे वायस चेअरमॅन आसा, तशेंच माजी जिल्हा पंचायत सदस्य आसा मुरली ग्रामदेसाय जे कोर्ट ट्रेजरर आसा, तशेंच शुभम पार्सेकर आमचे IT इंचार्ज हे आशिल्ले सगळे जाण. हांव परमकर सरा कडेन मागता की तांणी डेलिगेशन कितें मांडलें ते वचून ते तुमकां सांगचें. तशेंच आमचे मोहन गांवकरान दाखोवन अंजली तेय सांगतले. सर मातसो फुडें एकूच पुरो आमचे गोंयचे एसटी भाव आनी भयणां तांचो खूब पयलीं पासून जो डिमांड आसलो एसटी रिजर्वेशन फॉर इन असेंब्ली, तर भारतीय जनता पार्टीन सगळ्या स्तराचेर आपले जे कितें प्रयत्न आसा ते सगळे प्रयत्न करून आज त्या एकंदरीत विशयाक लागीं हाडलेलो आसा. आज आमी चीफ इलेक्शन कमिशनर गोवा हांकां मेळ्ळे आनी निवेदन दिलें की सगळ्यो फॉर्मेलिटीज जाल्ली आसा. सेंटरांनी सगळ्या स्टेटींनी लागू केल्ले आसा, बिलाय पास जाल्ली आसा. गोवा एसेंब्लीनी रेजोल्युशन घेवन ते पास करून धाडलेले आसा. तेन्ना जो इलेक्ट्रोल प्रोसेस जो कितें आसा तो हांगासरलें इलेक्शन कमिशन आनी दिल्लीचें इलेक्शन कमिशनांनी मेळून कोऑर्डिनेशनान तो पूर्ण करचो आनी येता त्या इलेक्शनाक जे आता 2027 इलेक्शन जावपाचें आसा, एसेंब्ली इलेक्शन, त्या एसेंब्ली इलेक्शनाक आमचे एसटी भाव आसा पळय तांकां रिजर्वेशन मेळचें ह्या हेतून हो सगळो प्रोसेस आमी हांगासर. तशेंच आयज आमचे स्टेट प्रेसिडेंट श्री दामू नायक आनी चीफ मिनिस्टर सदानंद शेट तानावडे एक्स प्रेसिडेंट हेवूय दिल्ली गेल्ले आसा. त्यामुळे हांगासरल्या इलेक्शन कमिशनाक तशेंच दिल्लीच्या इलेक्शन कमिशनाक कोऑर्डिनेट करून बेगिनांतले बेगीन हेजेर जो प्रोसेस करपाक जाय तो करून पूर्ण करून येणाऱ्या 2027च्या इलेक्शनाक हे एसटी रिजर्वेशन आमच्या भावांक दिवचें अशें आमचे मागणी केल्या. आनी एक बरो पॉझिटीव रिस्पॉन्स आमकां गोवा स्टेट चीफ इलेक्शन कमिशनराक मेळ्ळो आसा. तशेंच तेंचें कोऑर्डिनेशन विथ द सेंट्रल इलेक्शन कमिशना कडेन जातलें आनी आमकां खात्री आसा ज्या पद्दतीन सगळ्या समाजाचे OBC आसत, ST आसत, सगळ्या समाजाचे जे सामाजीक प्रश्न आसा ते सगळे प्रश्न भारतीय जनता पार्टीन वेळोवेळी सोडयल्ले आसा आनी होवूय प्रश्न बेगिनांतले बेगीन सुटोवन आमच्या एसटी भावांक तांचो रायट मेळटलो अशें आमचे प्रयत्न आसा. सीएम आनी दामू नायक आतां स्पेशली हाजे खातीरूच गेल्या काय वेगळ्या कितें कारणां खातीर गेल्या? तांकां आनीकय कामां आसा पूण हेंवूय काम आसा. ह्या कामूय ते इम्पॉर्टंट आसा कित्याक कोऑर्डिनेशन जातलें जाल्यार दोनी कडेन दिवपाक जाय. सर, गोवा क्षत्रीय मराठा समाजान पार्टी अध्यक्षाक आनी CMाक लेटर बरयला की आरक्षण आसा ST आरक्षण ते जनगणना जाल्या उपरांत जावची. तेजेर कितें तुमचें म्हणणें? जनगणना जावना न्हू, ते जाल्या उपरांत जाल्यार कशें आसा एखाद्या गोश्टीक आतां सगळे कडेन डिसिजन जाल्लें आसा, सरकारचें डिसिजन जाल्लें आसा आनी सेंट्रल हो तेंचो ही मागणी आसा ती खूब तेंपाची आसा आनी त्या भायर बाकीच्या स्टेटींनी सगळ्याक जाल्लें आसा. ते जनगणना कित्याक जावना आमकांय खबर आसा. त्या वेळार कोवीड येयलो, कोविडाक तें जावना आनी म्हणून हें फुडें गेलें. त्यामुळे ती काय गोष्ट आमच्या हातीन नासली. पण 2011च्या जनगणनेच्या रिपोर्टाच्या नुसार आमी ते करपाक सांगता. आतां ओल्ड सेन्ससाचेर जातलें अशें दिसता तुमकां काय कशें कितें? भारतीय जनता पार्टीन ज्या ज्या समाजांक ज्यो गोश्टी प्रॉमीस केल्ल्यो त्यो सगळ्यो आतां पर्यंत जाल्या. त्यामुळे आमकां खात्री आसा आनी विश्वास आसा की आमचे नेतृत्व डबल गेम करिना. ते जे सांगता ते समाजा खातीर करता. नमस्कार. आमी आयज जे डेलिगेशन आसा सगळे जे येयल्ले आसा